साऊथ गोवान खंय तरी बूस्ट जाल्लेली आसा. Not only in South Goa, म्हाका दिसता खंय तरी फूल गोंयान तेजो पावर आमकां लाभलेलो आसा. एक्चुअली काँग्रेस इंडक्ट करपाक खुबश्यो गजाली आसा. हांवें, म्हाका दिसता, 3-4 म्हयने जाले की हांव काँग्रेसीन वयतलो हे विचार करतालो, आयडियाज घेतालो. पूण जेन्ना लोक पर्सनली म्हाका सांगपाक लागले, "नंदा, तुका फ्युचर आसा, फुडें तुजे वास्कोक फ्युचर आसा," तेका लागून खंय तरी आमी इंडक्ट जाल्या. म्हाका म्हाका वास्को म्हाका स्ट्रॉंग करपाचें आसा. लास्ट इयर एमपी इलेक्शनान खंय तरी आमकां 10,000 प्लस वोट पडलेले. आमदां आमी बूथ स्ट्रॉंग करपाक जाय. आमचो धनपाल येयला. वॉर्ड नंबर 10 टू 21 खंय तरी आमकां काम करपाची गरज आसा आनी ते हांव पार्टी खातीर करतलो. पार्टी जे सांगता ते भशेन आमी काम करतले. खुबश्यो गजाल्यो आसा. आतां सद्याचो गव्हर्मेंट लँड ग्रॅबिंग म्हणटू, तुमकां खबर आसतली पीडब्ल्यू डिपार्टमेंटान कितें चल्लां तें, रोड कशे आसा, खुबश्यो गजाली. म्हाका चड उलोवपाक नाका हांगासर, तेंचे काडपाक नाका. पूण जेन्ना वास्कोचेर उलयता तेन्ना हांव डायरेक्ट सांगता तुका, वास्कोन भ्रश्ट जुमला पार्टी जाल्या पळय, ती सगळे एकदम सगळ्यांक काबार करपाक येयल्लेले आहा वास्कोन.